Candidates who have stood for previous elections and now become senior citizens should step out. Now we want a new face to run this country. I feel Captain Virito should be a South Goa candidate. Father Eremito Rabello. इलेक्शना लागीं पावल्लीं आसात आनी जायते कॅन्डिडेट आमचे साउथ गोवा सिटाक रावंक सोदतात. म्हजें म्हणणें अशें, आदले जे कोण रावल्यात आनी आतां जाणटे जाल्यात ते कशे तांणी दीस काडल्यात आनी आमचे पासत ते लोकसभेंत कितें उलयलां कितें केलां तें आमी पळयलां. म्हणटच आतां तांणी परतून ह्या सिटाक आस करची न्हय. आनी जो आमचो आमदार आसा बाब सार्दीन, ताणें गेल्ले फावटी सांगलें की आपणाक निमाणे फावटी जाय आनीक केन्नाच बसचो ना. जाल्यार परतून आनी बसपाची तजवीज ताणें करूंक फावना. कित्याक लोक कशें ताणें केलां तें सगळें जाणा. नवे फेस जाय. आतां आमी पळयलां भारताचे स्टेटींनी जंय इलेक्शनां जाल्यात सगळे कडेन नवी फेसीस घातल्यात आनी नवी फेसीस आसात तांचे मदें हांवें बारकायेन तपासलां त्या प्रमाणे विर्यात, कॅप्टन विर्यात हाचे परस बरो कॅन्डिडेट ना. तो नेवीचो मनीस आनी ताका भारत देशाचो मोग आसा. तो शिकलेलो मनीस आनी आमचे गोंयचे एक इश्यू कितें तो जाणा. म्हणटच म्हाका दिसता आमचो कॅन्डिडेट हांगा गोंयांत साउथ गोवाक कॅप्टन विर्यातूच जावंक जाय. देव बरें करूं. फाल्यां नवें वर्स सुरू जाता. आमी पळयलां आमचे कितले तरणाटी भुरगे आपल्यो गाडयो मोटरां फास्ट चलयतात आनी एक्सिडेंट जावन मरून वेतात, जखमी जातात. तर सगळे आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक हांव उलो मारतां, तुमच्या मायन पायन कितले त्रास काडून तुमकां वयर काडल्यात, वाडयल्यात आनी अशें तुमच्यो गाडयो मोटरां फास्ट चलोवन तुमच्या आवय बापायक दुकान घाली नाकात. चलयतना कुयदादान चलोवचें. सोरोप येवन केन्नाच गाडी चलोवची न्हय. आनी तरणाटे तुमी